नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर सध्या हांव पावलोलो आसा। आज आम्ही पावल्या बिचोले पुलीस स्टेशनाचेर। बिचोले पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हणजे आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की सांखळे नावेली मायनावाडो हांगासर एक अटेम्प्ट टू मर्डर केस जाल्ली आसा। ह्या संदर्भात जेन्ना आमी हांगासर पावले आनी फूल इन्फॉर्मेशन घेतली, ती फूल इन्फॉर्मेशन जी आसा ही सद्याक अशा तरेन आसा की सांखळे नावेली हांगासर एक अटेम्प्ट टू मर्डर केस जाल्ली आसा मंगळारा राती। काही जे कर्नाटक हुबळी हांगासरले जे लेबर जे आसात पळय ते हांगासर कामा खातीर येयलेले आनी ते एका रुमान रावले। जेन्ना ते एका रुमान रावले त्याच टायमार लेट नायट जाल्ल्या कारणान तेंच्यांनी सोऱ्याचें सेवन केलें आनी सोऱ्याचें सेवन जे नशा जो आसा हो इतलो वाडलो की तेंच्या भितर तोंडाक तोंड जाल्लें आनी ही तोंडाक तोंड जे जालें पळय ते शेवटी हातापायचेर पावलेले आसा। तेंच्या भितर वाद जालो आनी तेंच्यांनी एकामेकाक मारपाक सुरवात केल्ली आसा। तितूंतले दोग जाण जे एक्यूज आसा पळय तेंच्यांनी एका तेंचो वांगडी जो आसलो तेका थेट तेंच्यांनी मारहाण केल्ली। जो आयर्न रॉड जो आसा तेचो वापर करून तेच्या तोंडाचेर व तेच्या छातयेचेर तेंच्यांनी वार केल्ले आसा। वार केल्ल्या उपरांत जो विक्टीम आसा हो क्रिटिकल कंडिशनान आसलो, तो इंजर्ड जालो। इंजर्ड जाल्या कारणान जेंकां कळ्ळें की हो क्रिटिकल कंडिशनान आसा त्याच टायमार हे दोन जे एक्यूज आसात पळय तेंच्यांनी स्पॉटा वयल्यान धांव घेतली आनी धांव घेतली ते थेट पावले कर्नाटक हुबळी धारवाड ह्या गांवांत। जेन्ना ही सगळी गजाल जी आसा पळय ती जेन्ना बिचोले पुलिसांक कळली की नावेली सांखळे हांगासर एक अटेम्प्ट टू मर्डर केस जाल्ली आसा, पुलिसांची जी टीम आसा ही स्पॉटाचेर पावली। स्पॉटाचेर पावून तेंच्यांनी आपल्या तरेन इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा आनी तांकां कळून येयलें की ही एक टोटल ब्लायंड केस आसा म्हणून कांयच कळनासलें की कोण एक्यूज आसात पळय ते खंय पावून गेले। पूण अखेरेक शोधाशोध केल्या उपरांत तांकां एक बारीकसो हिंट मेळ्ळो। तो हिंट मेळ्ळो की हे जे दोन एक्यूज आसा पळय ते येयलेले नावेली हांगासर कामा खातीर एज अ लेबर म्हणून ते आतां खंय ना खंय पावून गेले आसा ते कर्नाटक हुबळी हांगासर। ते बिचोले पुलिसांची जी एक टीम आसा पळय ती पावली कर्नाटक हांगासर तेंच्या शोधान। तर एक टीम हांगासर शोध घेत आसली। अचानक अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी की ते दोन एक्यूज जे आसात पळय ते कर्नाटक धारवाड हांगासर रावलेले आसात। बिचोलच्यान तेंची आनी एक टीम हांगासर गेली आनी अखेरेक विथ कॉर्डिनेशन विथ कर्नाटक पुलीस तेंच्यांनी ते एक्यूजांक सद्या धरून आपल्या ताब्यान दवरलेले आसा। हांगासरल्यान जेन्ना ती टीम गेली तेन्ना ते बिचोले पुलिसान तांकां आपल्या ताब्यान घेतला आनी आयज अखेरेक सांजेच्या टायमार दोनूय एक्यूज जे आसात पळय तांकां घेवन बिचोले पुलीस सद्या हांगासर पुलीस स्टेशनाचेर सद्या पावलेली आसा। आनी अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेळ्ळ्या की हे जे दोन एक्यूज आसात पळय ते सद्या बिचोले पुलिसांनी आपल्या सद्या कस्टडीन दवरलेले आसा आनी थोड्याच वेळान तांकां मॅजिस्ट्रेटच्या फुड्यान सद्या प्रोड्यूस केल्ले वयतले। पुराय जी अपडेट आसा पळय ते आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया। जो आयर्न रॉडाचो वापर केल्लो आसा पळय तो आयर्न रॉड सुद्दां पुलिसांनी आपल्या कस्टडीन आपल्या ताब्यान सद्याक घेतलेलो आसा। पुराय ह्या मर्डर जी अटेम्प्ट टू मर्डर जी केस आसा हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदां तुमच्या मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इन गो खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे बिचोलच्यान।